सुकेल वोळ, तोर आमचेर आड ना तो आमच्या बागा आसा। नियाळाक आदार। आयज जुवांव जेजूक एक कंप्लेंट वो तक्रार करता ते आमी आयकलां, आनी ताची कंप्लेंट सारकी आसा अशें ताका दिसता। कित्याक एक मनीस जो जेजूचो पाटलाव करिना वो सोबे माजार जेजू बरोबर भोंवना तसलो मनीस जेजूच्या नांवान देंवचार काडटा। आनी कोणाकूय अशें घडटा जाल्यार वायट दिसपाचेंच, पूण जेजू तांचे तक्रारेक वेगळेच भाशेन जाप दिता। म्हजें नांव घेवन विजमीत करीत तोच मनीस म्हजेर वायट उलयत अशें जावं नजो। आयज जायतीं क्रिस्ती तशींच ओ क्रिस्ती भाव भयणां जेजूचें नांव घेवन पयले सुवातेर आपल्या जिवितांत आनी उपरांत दुसऱ्या सोवे पासून विजमीता अणभवतात, पेकोवणी दितात, देंवचार काडटात आदी। हें फकत तांच्या भावार्थाक लागून घडटा, तांकां अशें उकटेपणी करूंक संदी मेळना। जायत घडये आपल्याच मनशांचे भिरांतीन व दुसऱ्या धर्माच्या मनशांचे भिरांतीन। म्हज्या ऑफिसांत एक ओ क्रिस्ती भाव सदांच दुसऱ्या ओ क्रिस्ती भाव भयणा परस वेगळ्या स्वभावाचो। तो शांत, आदार दिवपी, गरजेक पावपी, बरें उलोवपी आदी। हांव सदांच ताचे भितर जेजूक पळयतां। एक दीस हांवें ताका विचारलें, तूं जेजूक वळखताय? ओय सर, आयज हांव असो जालां फकत जेजूची ओळख घेवन, पूण गुप्ती लान्वीक सेवेंतल्यान हांव जेजूक परगडटा। मागणें, जेजूक खाजगी अणभवूंक आनी दुसऱ्यांक परगटूंक आमचेशी तूं राव जेजू।